दोन आमच्यो भयणी आसा ताजें घर मोडकळीच पडिल्लें. ताजें घर आमी श्रमदान अंतर्गत बांदपा खातीर आमी सगळे जाण हांगा उपस्थित आसात. आज आमचे उपस्थित आसा ह्या भागाचे आदले आमदार आनी मंत्री दीपक ढवळीकर, तशेंच आमचे कमिशनाचे चेअरपर्सन करमळकर सर आसात, तशेंच आमचे ज्येष्ठ साहित्यीक आनी आमचे ज्योतिताई आसात. त्याचबरोबर आमचे ग्रामस्थ आनी विनय बाब आसा, आमचे भारतीय जनता पार्टीचे ज्येष्ठ आनी बुजुर्ग कार्यकर्ते, खूब मोठ्या संख्येन कार्यकर्ते आसात. आनी आज आमी सगळे हें शोभाबाईचें आनी मिराबाईचें घर बांदपा खातीर आमी सगळे जमले आसात. म्हणजे फाटल्याच वर्सा श्रमधाम हो कन्सेप्ट आमी काडलो आनी श्रमधाम कन्सेप्टाच्या अंतर्गत की सामुहीक तत्वाचेर म्हणजे लोकभावनेंतल्यान लोक एकठांय येवन एखाद्या आमच्या फाटल्यान पडिल्ल्या मनशाक मदत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान असो विचार करून आमी श्रमधाम हो कन्सेप्ट काडला. श्रमधाम हो कन्सेप्ट खूब वेगळो अशें कांयच न्ही. जुन्या पद्दतीन आमी गांवचें गांवपण, मनीसपण आनी गांवांतल्या फाटल्यान उरलेल्या भावाक जगोवपाची आमची परंपरा आशिल्ली आनी ती परंपरा परत पुनर्स्थापीत जावची. आनी त्याच प्रमाणे हांवें आमच्या काणकोण भागांतल्या कार्यकर्त्यांनी हो विचार केलो आनी विचार करून फाटल्या वर्साक आमी 20 घरां बांदून दिली आनी ह्या वर्साचो मनोदय आमचो 100 घरां बांदपाचो टार्गेट आसा आनी हळू आमकां पुराय करता. आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज म्हाका दिसता शोभाबाईचें आनी मिराबाईचें घर आमी पळयलें. हांव जेन्ना पळोवपाक आयलो आनी आमचे ह्या भागांतले सगळे विनय बाब आनी सगळे कार्यकर्ते आसा की त्या लोकांनी हांगा प्रत्यक्ष हें घर दाखयतकच की फुडले 10 वर्सां 15 वर्सां गेल्यार सुद्दां आमचे ह्यो दोनूय भयणी की कशेंच घर बांदपाक शकना. आनी हीच गजाल की आमचे विनय बाब आनी बाकी सगळे जे आमचे स्थानीक आमचे विकास आसा, प्रताप वळवयकर आसात, ह्या सगळ्या कार्यकर्त्यांनी हें घर दाखयलें आनी आमी त्याच दिसाक निर्णय घेतलो हें घर आमी बांदुया. आनी त्यामुळे आज काणकोण म्हालांतल्यान जवळ जवळ 40च्या वयर वॉलंटियर्स आमचे आज प्रत्यक्ष हांगा आयिल्ले आसा. तुमकां सांगपाक आनंद जाता आयचे क्षण आत्तांचे क्षणाक जे आसा न्ही 7 घरां बांदपाचें काम चालू आसा. म्हणजे इतल्या पद्दतीन मोठ्या पद्दतीन जे कार्यकर्ते आसा न्ही, स्वयंस्फूर्त आसा न्ही, हांगा कोणाक पयशांची येना, म्हणजे कोणाक पयशे दिवपाचो विशयच ना. आनी म्हणजे जनतेची सेवा आनी आपल्या फाटल्यान उरलेल्या भावाक मदत करपाचो भाव एक धरून जे आसा न्ही आमी सगळें काम करता. आनी हांव इतलेंच मागता देवा कडेन आमच्या कार्यकर्त्यांक बरें आरोग्य मेळोवची. म्हणजे आमी जर धडधाकट आनी आसले सुद्दां जायत न्ही, आमकां खंयच्याच प्रकारचें काम करपाक कांय कठीण ना. की हांगा पयशान आमी मोजमाप केलें वचना. हांगा प्रत्यक्ष मनीसपणाचो भाव आनी कश्ट आनी श्रम ह्या भावाक हांगा किंमत आसा. हांव आज हांगा 2 जर आमचे म्हणजे कमिशनर आसात, तशें दिवबाग आसा आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते. दिवबाग सांगता की ते तशें सामाजीक क्षेत्रांत ताणीं हाजे पयलीं घर बांदलेलें आसा आनी हांव तांकां विनंती करता की ह्या सगळ्या मोमेंटाक जे आसा न्ही तांणी जर आमचे कार्यकर्ते हांगा जो हांव केन्ना म्हणटा म्हज्या आज हांव ह्या पोस्टार आसा, म्हणजे सभापती पोस्टाचेर आसा, आमदार आसा, मंत्री जाल्लो. त्यामुळे म्हजे एक सामाजीक दृश्टिकोनांतलो जो एक भाव आसा तो गोंयच्या समर्पणाक लागचो, गोंयच्या जनतेच्या विकासा खातीर म्हजें जीवन जें आसा न्ही सार्थ ठरचें अशें म्हजें भाव आसा. आनी त्याच भावनेंतल्यान आमी सबंद काणकोणचे कार्यकर्ते काम करता. हांव खरें म्हळ्यार कार्यकर्त्याचे खरें म्हळ्यार आभार व्यक्त करता. आज खरें म्हळ्यार आनंद बाब आनी बाकी सगळे कार्यकर्ते खरें म्हळ्यार तुमी आमकां आपयलें आमकां, म्हणजे आमी येवंक ना. म्हणजे खरें आमचं कामाचें स्फूर्त हें मेळून जें आसा न्ही तें सगळ्या आमचे कडेन आयलें आनी ही घरां बांदुया अशें. आनी आज प्रत्यक्षाक आमी वेगळ्यो भागांत अधिवेशन आसा, श्रमधाम कन्सेप्टाच्या कार्यकर्त्यांचें अधिवेशन आसा आनी काणकोण म्हालांतल्यान 1000 कार्यकर्तो आमी रजिस्टर केल्ले आसा. आनी ह्या 1000 कार्यकर्त्यांची सांजे रॅली जातली आनी त्या रॅली उपरांत जे आसा न्ही म्हणजे आमी फुडें कशें वचप हाजी एक मोठ्या पद्दतीन चर्चा जातली. आनी श्रमधाम कन्सेप्टाचेर एक सॉंग्स आमी हें केल्लें आसा, म्हणजे एक मनाक अपील जावपा खातीर आनी तेंय लॉन्च करतले. आनी ताज्याय पेक्षा आसा न्ही आमचे आदले केंद्रीय मंत्री सुरेश प्रभू हांकां हाजे एम्बेसेडर म्हणून अपॉयंट आमी केला. आयच्या हातूंत ते उरूं शकना अशी परिस्थिती जाल्या. कारण 100-150 वर्सां पयलींचे पारे आसा, वयले रुफिंगूय आसा, ते खूब जाणांचे गेल्लें आसा. आज हें भोमात आसा, करमळ्यांत आसा, केरीत आसा, खूब कडेन अशीच परिस्थिती आहा भितरल्या भागांत.
आणि आज अत्यंत आवश्यकता आसा आणि आमकां आज आनंद दिसता की आज त्यांनी प्रियोळा 7 घरां बांदून घेतल्या त्या पद्दतीन आमचे सहकार्य आसतले आम्ही तुमचे बरोबर आसतले आज आम्ही संकल्प करता की 100-200 घरां आम्ही प्रियोळ मतदारसंघात रमेश तळवळकराची सगळी टीम घेऊन आम्ही आज पूर्णत्वाक भरतले येस थँक्यू इतले आम्ही सांगता आणि त्यांना शुभेच्छा दिता भावान तेका देवान स्ट्रेंथ दिवची जे करून सगळ्यांची घरां बांदून लोकांक आनी तेका बरे भशेन काम करून आनी तेका हेल्थ दिवची आनी आमकां सगळ्यांक तेका एक आदार दिवपाक आमकां सगळ्यांक उर्बा दिवपाची हांव तुमकां देव बरें करता. शेतकाराचे भाग पडणे आणि आमचे सुनील गोमकार मनोहर गोमकार प्रमोद या सगळ्या कार्यकर्त्यांच्या गावाचे आशिल्ले त्या वेळचे घर आमी पळोवपाक गेले आज आमी प्रत्यक्षान बांदपाक गेले आज ह्या बांदकामाच्या कामाक आमकां विशेश अतिथी म्हणून आज मुद्दम आयिल्ले आसा आमचे आमदार मंत्री बाब दीपक जवळीकर तशेंच आमचे ज्येष्ठ आनी भारतीय पार्टीचे मोठे कार्यकर्ते विनय गांवकर बाकीचे सगळे पंच सरपंच हाजे WRDचे एडिशनल चीफ इंजिनियर अंकुश गांवकर आसात हांगा आमचे कमिशनर आसात दीपक कर्मकर आसात आज सगळे जाण आमी सगळ्या कार्यकर्त्यांक मोटिवेट करपा खातीर मुद्दम आयिल्ले आसा म्हणजे आमी प्रत्यक्षांत म्हणजे हो कन्सेप्ट जो आसा की श्रमदान कन्सेप्ट हो जुन्या पद्दतीन आमी सावडी करताले किंवा जुन्या पद्दतीन आमी गांवांतल्या लोकांक एकमेकांक मदत करपाची घर परतिवपा पासून घर शिवपा पासून शेतां पासून बाकी सगळ्या कामाक मदत करताले आनी त्या वेळाचेर पयशाक खंयच आमकां किंमत नासली आनी पयशे नाशिल्लेय त्या वेळाचेर आनी त्या वेळाचेर प्रत्येक मनीस जो आसा न्ही तो एकमेकाच्या सायन जगतालो गांवांक गांवपण आसलें गांवांक मनीसपण आसलें आनी फाटल्यान उरलेल्या प्रत्येक मनशाक जगोवप किंवा ताका आदार दिवप जे आसा न्ही हें आशिल्लें समजा एखाद्याचें लग्न आसा गरिबांतलो गरीब मनीस सुद्दां तो लोकांच्या भरोशाचेर गांवच्या भरोशाचेर लग्न करता ही आमची परंपरा आशिल्ली आनी त्या परंपरेनुसारच म्हाका लक्षांत आयलें हांवें म्हज्या जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारच्यो गरिबी जाल्ल्यो सगळ्या प्रकारच्यो परिस्थिती हांवें पळयलां आनी त्यामुळे आज सुदैवान म्हणटा तें गोंयच्या जनतेच्या कृपेन म्हणटा तें आज हांव सभापती आसा आनी म्हणटकीर ह्या विचाराक म्हणजे म्हजो आजो पणजो बाकी सगळ्यांनी जो विचार दिल्लो तो विचार पुनर्स्थापीत करपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान श्रमदान हें फक्त आमी नांव दिलां पण जुनीच पद्दत आनी त्या श्रमदान कन्सेप्टाच्या अंतर्गत जे आसा आज संबंध काणकोण म्हालांतल्यान आमचे सगळे कार्यकर्ते म्हणजे आज आमी ह्या सगळ्या हाजी म्हणजे आर्मी म्हणात किंवा ताका वॉरियर म्हणात 1000 कार्यकर्ते काणकोण म्हालांतले आमी रजिस्टर केल्ले आसा आनी आमी ठरलें आसा गोंयभर म्हणजे केवळ काणकोणांत भर न्ही गोंयभर ज्या ज्या जाग्याचेर आसा तो गरीब हताश निराश मनीस आसा तो मनीस जो आसा थंयचे लोक जर आमकां सहकार्य करता म्हणजे आज भोमाचे लोक सहकार्य करता म्हण भोमाक जालें आमी कांदोळाचे लोक सहकार्य करता म्हण कांदोळ जालें वेलिंगची करता म्हण वेलिंग जालें आसा नेत्रावळी करता म्हण नेत्रावळी जालें आसा हांगा मळकणेची करता म्हणजे अशे जे कार्यकर्ते म्हणजे एकमेकाच्या मदतीन जे आसा न्ही गरिबांतल्या गरीब मनशाक हात दिवप ही आमचो कर्तव्य आज आमी प्रत्यक्ष शशिकलाबाईचें घर आमी बांदपा खातीर आयिल्ले आसा एक घर आमी अवघ्या फुडल्या साधारणचे 15-20 दिसां भितर प्रत्यक्ष उबी करतले समज भितर मागीर पावसान जर मातसो गती कमी दिल्ली जर जातली 8 दिसां भितर घर आमी सोंपयता आनी त्यामुळे हांव विशेष करून म्हज्या काणकोणचे कार्यकर्ते आसा आज आमकां हांगा राजेश भाव आसा आमचो पुरुषोत्तम आसा हो खरो म्हळ्यार इंजिनियर आनी आज हांगा राजेश भाव तरणाटे आसा अशे सगळ्या प्रकारचे म्हणजे आज ती पळयली तुमी टिचर्स आनी बाकी सगळे म्हणजे सगळे आपली पदां दवरून एखादो पंच आपल्या पंच सरपंच आपले सगळ्या प्रकारचे पोस्ट सगळे दवरून आसा न्ही श्रम करपा खातीर श्रमदान करपा खातीर लोकांक आपल्याक जमता तशें म्हणजे पूण दिसभर काम करतलो अशें ना पूण अर्द वर 1 वर 2 वर अशें काम करपाचें मायंड सेट आसा न्ही म्हणून आमी मोठे बरोवन म्हणजे एक्चुली हें काम एक 10-15 लोकांचें पूण आमी 20, 25, 40, 50 लोक केले की एक ह्या सगळ्या मदतीन जे आसा न्ही सहज गतीन जे आसा काम जावपाक शकता हो कन्सेप्ट आसा आनी ह्या कामाक आमकां आज विशेष करून म्हणजे आज दीपक बाबान आसा हांगा येवन म्हणजे दोनूय घरा कडेन येवन ताणें प्रत्यक्षांत ताणें आपले हजेरी दाखयलीच न्ही पूण तो हेजे पयलीं तें काम करतालोच पण आतां खांडोळाच्यान सांगलें की हांगा सहज आपण 200 घरसां बांदूं येता अशा प्रकारचो उद्योग ताणें काडिल्लो आसा म्हणजे म्हाका दिसना की अशें आमी जर पॉलिटिकल लिडर जे आसा न्ही म्हणजे आपल्या कार्यकर्त्यांक जर अशें मोटिवेट करपाक शिकवलें जायत न्ही हांगा विनय बाबा सारको मनीस आसा न्ही तो भटावून गेल्लो आसा आमचे सगळे म्हणजे टीम ज्या भागांतले म्हणजे आनंद बाब आसतलो बाकी जे अन्य सगळे आसले ह्या सगळे लोक जर अशे म्हणजे सेवा भावनेच्यान काम करता आसत जातली आमी 365 दीस काम करना की आमी सादारणशे एक वर्साक 10 दीस 15 दीस सुद्दां जर आमी सेवा भावने काम केलें जातली
ह्या गोंयचें वंडर जावंक शकता आनी त्याच कोणाच्या प्रयत्न आसा त्यामुळे परत एकदा सगळ्या कार्यकर्त्यांचे हांव जे आभार व्यक्त करता अशेंच तुमी सरकार दियेत आनी गोंयच्या जनतेचें गरिबांतल्या गरीब मनशाचें दुख्ख उसोवपाची आमकां सगळ्यांक ताकद दितली ना. आज हे दुसरें फाउंडेशन श्रमधामच्या निमित्तान सभापती रमेश बाब तरवडकरान ही संकल्पना फुडें व्हेल्या आनी ह्या दुसरें फाउंडेशन हांगा घातलेलें आसा फॉर्माक. हांव जे कार्यकर्ते आसा होमचे किंवा त्याचे जे वरियर म्हणून काम करता तांकां खरेंच शुभेच्छा दिता आनी असो एक संकल्प ह्या नव्या युगांत म्हणटा तसो ताणें हाडिल्लो आसा. ताका भरघोस प्रमाणे सगळ्यांनी सपोर्ट करपाक जाय. राजकारण कडेन दवरून हो संकल्प तर तुमी फुडें व्हरा आसत जाल्यार जी घरां जांकां घरां खरेंच तांची घरां मोडल्या तुटल्या कारण घरां म्हणजे कितें घरां म्हणजे एक बरें वातावरण भितर फॅमिली रावपाक जाय. तें वातावरण फॅमिलीक जर तें वातावरण मेळत तर त्या फॅमिलीची पिढी सुद्दां बरी फुडें वता. त्या संकल्पनेंतल्यान जे ताणें कार्य सुरू केलां त्याचो आमी तांकां पाठिंबो दिल्लो आसा आनी ह्या पिळवळांत आमी 200 घरां ह्या योजनेचेर करपाचें आमचें उद्दिश्ट आसा आनी आमी त्या 2 वर्सां भितर पूर्ण करपाचें आमचें उद्दिश्ट आसा. तशेंच गोंयभर ताका सपोर्टूय आमी करपाचें उद्दिश्ट आसा आनी ताका आनी ताच्या कार्यकर्त्यांक सगळ्यांक आमी भरघोस शुभेच्छा. सांग भाऊ तुझें नाव कितें भाऊ? हांव राजेश वागुणकर हांव काणकोण तलाटी म्हणून काम करता. बरें दिसता हें पळोवन की कोणाची तरी हेल्प करता आमी एक श्रमधामा अंडर. सो आतां हे केन्नाच्यान तुमी काम करपाक लागले? ज्या मेरेन सराचे तकलें विचार आयलो न्ही त्या मेरेन आमी ताका सपोर्ट करीत आसा. आज पर्यंत कितली घरांक काम केलें तुमी? आमी आयज पर्यंत एक अंदाज 30 माहीत जाली. ओके. काणकोण आमी ऑलरेडी 20 कंप्लीट केली. एका घराक कितले दिसाक वता तुमी कामाक? डिपेंड ऑन कसो टायम बॉन्ड आमकां कशी डिसायड करता तशें. मागीर तुजें नांव कितें लागीं यो? आयलें न्हू. नांव कितें तुजें? तूं म्हाका सांग आतां तुगेलें घर बांदलां कितें घर मोडिल्लें सामकें? पावसान मोडिल्लें? आं. पण सामकें पिड्यार जाल्लें. आनी कितले जाण रावता तुमी घरान? सद्याक दोगां जाणां चेडो नांव आनी ते रावले. चेडो कितें करता? तो चिकन करो तकली बरें ना तेजो. ओके. आनी तूं कितें काम करता? दिसोड्या दिसवाड्याक वता. कितें करता दिसवाड्याक? खंय वता दिसवाड्याक? आतां हांगा खंय काम मेळटा? जाल्यार ओके. पण आतां हें जें तुका घर बांदून दिलां सो तूं कितें म्हणटा त्या सराक कितें म्हणटा तूं आतां सराचें? बरें ओके. सुशेला नांव न्ही?